हांव बाकी कितें उलयलें तें रिपीट करना। आज आझाद मैदानाचेर आझादी ना, म्हणजे आझाद मैदानाचेर कोणूय येवन उलयतालो तें सुद्दां आयज बंद जाता अशी एक परिस्थिती आयज देशांत निर्माण जाल्ली आसा आनी गोंयांत निर्माण जाल्ली आसा। आज सगळे आमी एकठांय आयल्या सॉलिडेरिटी दाखोवपाक की आमच्या दिल्लीचे मुख्यमंत्र्याक कसो अरेस्ट केला, कशें हॅरेसमेंट चालू आसा, वेगळे वेगळे पक्षाचे हॅरेसमेंट चालू आसा कारण इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा। हांव बाकीचे इशू परत रिपीट करनासतना जर तर तुमी दिल्लीच्या मुख्यमंत्र्याक अरेस्ट करतात त्या हेचेर जाल्यार गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाका कितलेशेच पावटी अरेस्ट करपाक जाय आशिल्लो। सुप्रीम कोर्टान सांगलें की जो ओर आसा तो ओर ऑक्शन करपाक जाय आनी गोंयचे कॅबिनेट रेझोल्युशन घेता की तो ओर काडटा आनी ते मायनिंग कंपनीक दिता आनी तुमी तो सेल करपाक लायता। तेजे नंतर गोवा फाउंडेशन हायकोर्टान वयता आनी हायकोर्ट सांगता विचारता सरकाराक तूं ती पॉलिसी फाटल्यान घेता काय आमी ऑर्डर दिवं आनी तेजे नंतर कॅबिनेट रेझोल्युशन पास करता परते आनी पयलींची ऑर्डर रिवर्स करता। हे केदें व्हडलें स्कॅम, हे केदें व्हडलें करप्शन। म्हणजे जेन्ना सुप्रीम कोर्ट सांगता ही प्रॉपर्टी सरकाराची, मुख्यमंत्री आनी तेजे कॅबिनेट सांगता ही प्रॉपर्टी मायनिंग कंपनीची म्हणून, आनी जो सेल जालो, जो ओर सेल जाला आनी तेजेर रेव्हेन्यू येयलो त्या हेचेर इन्व्हेस्टिगेशन ईडी कित्याक करना? दुसरें आतां एक्सायज स्कॅमाचेर इशू आसा। गोवा GMR जी कंपनी आसा तेका मोपा एअरपोर्टाचेर एक्सायज लायसन्स दिले वयता, ते एक्सायज लायसन्स दिता आसतना ऑक्शन कित्याक गेलें ना? ते एक कंपनी कित्याक दिलें? जर त्याच धर्तरेचेर तुमी ते हें करतात जाल्यार गोंयचे मुख्यमंत्र्याक ईडी येवन कित्याक अरेस्ट करता आनी हो लॉस ऑफ रेव्हेन्यू जो गोंयच्या सरकाराक जाल्लो आसा आनी एअरपोर्टाचेर जेन्ना तुमी लायसन्स दिता तेन्ना बारीक बारीक बहुजन समाजाचे जे रिटेल ट्रेड आसात ते पण सगळे बंद जातात। तेजे नंतर अशी कितलीशीच करप्शनां आतां इल्लिगल लिकर गोंयांत जाता आनी गोंयचो सोरो हो भायर राजस्थानचे पुलीस आनी खंयचे बाकीचे अरेस्ट करतात। गोंयचे पुलीस हो इल्लिगल सोरो अरेस्ट करपाक शकना गोंयांत जो मॅन्युफॅक्चर जाता तो। गोंयाचो एक्सायज मिनिस्टर कोण? गोंयचो एक्सायज मिनिस्टर गोंयचो मुख्यमंत्री। जर इल्लिगल सोरो गोंयांत मॅन्युफॅक्चर जाता आनी तो भायल्या राज्यांनी पुलीस जर ताका अरेस्ट करता जाल्यार गोंयचे पुलीस आनी गोंयची सगळी इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी खंय गेल्यो? आनी ह्या स्कॅमाचेर ईडी येवन मुख्यमंत्र्याक अरेस्ट करून हेचेर इन्व्हेस्टिगेशन कित्याक करना? सो हे तुमी सिलेक्टिवली करप्शन चार्ज करतले। 35,000 करोडाचे स्कॅमाचेर उलयले खंय आसा? सो हे सगळे जे स्कॅम आसा फक्त तुमकां लायसन्स आसा बीजेपीचे सगळे लोकांक करपाक आनी जे विरोधी आसात त्यांची तुम्ही करप्शन हे करता। सो आयज आमी कंडेम करतात आनी एक एकजूट दाखोवपाक की आमी सगळे एक आसात। आमकां डिवायड करपाचे प्रयत्न बीजेपीचो केंद्र सरकार करता। आता देशाची जनता एक जाल्ली आसा आनी आयज तुमी आमकां कशेंच फुडपाक दिवपाना। येता त्या इलेक्शनाक आख्खी इंडिया एक जातली आनी ह्या बीजेपीच्या सत्तेक पार करतली।